सो आमी 10 आयिल्ले हांगा, सद्या 11 जाल्या. वी आर एट रवींद्र भवन कुडचोडें, वाट पळयता निलेश काब्रालाची. दीस ऑल्सो मिन्स हाजे अर्थ हो की मिनिस्टर ना जालो तरी पूण निलेश काब्राल बिजीच आसा, कितें कितें करीत आसा. कारण आमचो फर्स्ट प्रश्नूय ताका तोच आसपाचो आसा, म्हणजे तो आयलो की आयल्या पुरो म्हणया फुडल्या 1 वरान तरी, की तूं फ्री आसा सद्या काय मिनिस्टर ना आनी ताका लागून बिजी उरला म्हणून. आन्सर ऑलमोस्ट मेळ्ळें आमकां, बिजी आसा. इट्स इन सम फंक्शन एंड वी आर वेबसायटी खातीर स्टोरीज करता. शिरीषा सांग चा च्या करून दवर. कुठे च्या म्हणून सांग. आता शिरीषा गाड्यार येता च्या पिवपाक. सॉरी हांव लेट जालो. ना ना तुका घरा कडेन कितें आपोवन हा सकाळी म्हाका लायन लागता पळय ती हांव च्या म्हजी पयलीं 8:30 पिड्टा आनी 9:30 दार ओपन करता. ती आतां कितलो टायम जालो. हांव मिनिस्टर ना कोण ना. येवकार तुमकां आमी फास्ट करता क्विकली, बिकॉज आमी आसा सद्या कुडचड्या निलेश काब्राल हांकां मेळपा खातीर. एवरी वन इज क्युरियस निलेश काब्राल सद्या कितें करता. फर्स्ट आमी चिंत्ताले तांकां प्रश्न विचारप की ते फ्री आसा काय बिजी आसा. आमी पळयलें ते खरेंच बिजी आसा. आमी 1 वर हांगा तांकां रावले. सो यू वॉज रियली बिजी. देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिलो म्हणून. बिजी सामकें बिजी दिसता. ना आतां कितें म्हाका पळय आतां काल 1 म्हयनो कंप्लीट जालो. आय गेव माय रेजिग्नेशन. हय आनी 1 मंथ भितरी आय थॉट दॅट आय वूड गेट सम रेस्ट. पूण दीस लास्ट 1 मंथ अदर दॅन गव्हर्मेंट PWDचे वर लॉ डिपार्टमेंटाची फायली पळोवपाक म्हाका आतां इतले हे प्रोग्राम जशे हॉस्पिटल बाकीचे वस्तू करता तेन्ना लोकांचे विशय पयलीं भशेनूच चालू आसता. आनी आतां कितें आसा तूं पयलीं 2-3 मिनटांनी उलयता आतां मातशें 10 मिनटां लागता. सो इतलोच फरक. पूण इतलो बिजी उरता की देर इज हार्डली एनी टायम. आनी म्हाका दिसता दॅट लव एंड एफेक्शन विथ द पीपल इज स्टील देर. दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. कॉन्स्टिट्युएन्सी मोस्टली. कॉन्स्टिट्युएन्सी नो इवन भायले लोक येता. भायले फंक्शन पळयल्ले हांवें. ना भायले फंक्शन जाले. आय नॉर्मली डोंट टेक एनी फंक्शन्स आउटसायड. आतां कितें जालां बिकॉज दे यूज टू कॉल मी बिफोर आनी ते पावनासलो म्हणजे आय हॅव नाव स्टार्टेड टेकिंग दोज आउटसायड फंक्शन्स ऑल्सो समटायम्स. मोस्टली आय ट्रॅवल. मोस्टली म्हणजे आसता ते आय ट्राय टू डू इट फॉर द कॉन्स्टिट्युएन्सी ओनली. सो लायफ हॅज नॉट चेंज्ड. In the last 1 month at least it has not changed. Other than the routine files which used to come off government and those files which I don't see anymore. Otherwise life has not changed. I am still as busy as I was before also. You got time to shave and all. Without shave भोंवताले. No, normally 3-4 days. हे काल shave केला. My growth is little high. आणि what happens in that growth that we डेली शेव करपाक म्हाका रॅशूय जाता. 3-4 days हांव करता. काल शेव केलो म्हणून आयचो ग्रोथ. तुमी एक प्रॉमिस केल्लें की आपूण हेल्थाचेर बी आतां कॉन्सन्ट्रेट करपाक शकता. कितें आसता सी इन पब्लीक लायफ वी हॅव लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स आनी इन पब्लीक लायफ वेन द प्रॉब्लम्स आर देर वी कम अक्रॉस सो मेनी थिंग्स दॅट थिंग्स कॅनॉट गो एज प्लॅन्ड. सो म्हजें इतलें हें आसतरी दॅट वॉट हॅपन्स वॉज नाव आय वील बी एबल टू कॉन्सन्ट्रेट ऑन माय हेल्थ. म्हाका गॉड फॉरबीड I am actually now good, but only other than diabetes, माझे असे व्हडलेशे काय दुयेंसां ना. This is how the story starts. But now with the break, I was monitoring my health of diabetes. It has come down because the stress levels have come down of outside work. But internal जे आसा हे चालू उरता. You are thanking all the BJP guys, senior guys आणि तुका सांगले मिनिस्टर. ना तशें न्ही. See, what happens is if you ask as a human being, of course I have an issue that I have been dropping as a human being after working so much. But I think God decides what is good for us. And maybe it was required to be done at this level right now. So God has decided my future. So right now I thank God. I will say thank God for giving me this break so that I can concentrate on my health and become strong enough so that I can take this forward. ओके. पूण तुमकां आतां हे प्रश्न लोक विचारिना तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रस्तो चलपा मेळना 1-2 खूब चालू आसा. एक इशू कितें आसा की लोकांक जर दिसतालें की PWDचे जे हांव मिनिस्टर आसता सगल्यो वस्तू म्हाज्या मतदारसंघांत बऱ्यो आसा अश्यो. अशें ना. कितें आसा डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता आतां हे सिवरेजीचें काम आसा. सो दे हॅव जस्ट फिनिश्ड वर्क. आतां उदक मारता फॉर डस्ट सपरेशन. सो तेका आतां रोलिंग जातलें. सो इट इज केप्ट फॉर सम टायम.
so it settles. So it is part of the development. हे मातशें डेंजरस शें दिसना गाडी बिडी गेल्यार पडपाचें. तर कितें जालां आतां रोलर आज काल त्याने सोलिंग केला ते, सो आज रोलर आता येतलो. सो इट इज पार्ट ऑफ डेव्हलपमेंट. यू डोंट माइंड सिटिंग इन ऑफकोर्स नॉट. आमचे एडवोकेट बी आसा हांगा पळय, सुपर्णबाय एडवोकेट, शिरीश बाब आमचो. च्या आमकां दी, च्या. गुड मॉर्निंग. तुमकां 2 च्या दी आमकां. हां, आनी कितें पॅटीस बी हाड. तू फ्रेश तेका दुधाची च्या साहेबाक, म्हाका काडी च्या. तू फ्रेश दिसता म्हणून. रिलॅक्स. हांव तरी माय शुगर लेवल्स हॅव गॉन डावन. दे हॅव कम टू, आय एम नॉट सेइंग टोटली नॉर्मल. म्हणजे आफ्टर इन्सुलिन, light insulin tablets, my sugar issue shoot up in the morning before breakfast to almost 200, 180, 200, 210 with Atali, even after insulin and tablets. But now with the same medication, my sugar levels are below 130. We hope it remains. Yeah, that's touch wood. It will remain. So little political questions. एक म्हणजे PWD is still with the chief minister. तुमकां दिसता की चीफ मिनिस्टरान PWD दवरपाक काय ताका एक मिनिस्टर आसचो पडटा बिकॉज इट इज अ बिग डिपार्टमेंट. See, it is a very big department. आज जुवारी ब्रिजाचे तुम्ही येयला तेन्ना आज फाल्यां कितें इनॉग्रेशन अशें म्हाका अजून इन्व्हिटेशन पावना. सो इट विल रीच. इट विल रीच. सो नाल्यार बात नाही करपाची. निलेश काब्राल नॉट इन्वायटेड. ना इट विल रीच. दे गिव इट. त्यांचे लास्ट मिनिट आसता सगळे. ओके. सो वॉट हॅपन्स इज I feel that department requires a continuous person. I remember PWD it is not only roads, it is roads, it is water, it is government buildings, it is sewerage. So it's a very big department. And as CM, maybe he is a super CM. So maybe he can manage. But if you ask me personally, with my administrative skills, इतले वर्सां हांव करतलो, CM he'll find it difficult to manage to the grassroots level part of it, which I can always tell you. So I doubt the CM will be able to. Not that he doesn't want to do it, but because he has got so many other things which he'll keep him busy. And I know that chief secretary is also the PWD secretary, so he is also busy. Then also PC, principal chief engineer, he is there. He is a good man, but it will be difficult for him to handle that. It will be very difficult to handle because otherwise also you see always there should be problems. And हांवें खुबशी गोष्टी केल्यो PWD. I was on the verge of starting. So we are now on the verge of going forward, but it will be very difficult. कंप्लीट करपाच्यो उरल्यो खुबश्यो गजाली. कितें जाल्लें पळय, I was there for 1.5 years. And so म्हयने पयलीं गेले because of to understand the whole issue. And then when I started grasping the issue and giving to take logical conclusion, like water issues तूं पळोवपाक गेलो पेडणे आता तुजी बायलो कोर्से घेवन रावना पेडणे कोर्से तेजेर हांव केन्ना आय डोंट लायक टू प्रेज माय सेल्फ. हांवें इनोग्रेशन एकू करूं ना. सो आय गॉट थिंग्स डन मेनी एरियाज वेर आय कुड डू शॉर्ट टर्म मेजर्स. आनी इन दीस शॉर्ट टर्म मेजर्स I saw to that people's problems were resolved. And I was sure, confident that over the period of next 3.5 years of my tenure as PWD minister, water issues in Goa would be resolved. म्हणजे कशें आतां कोणें जर वयर दोंगरार बांदलां घर, तूं उदक ताका वयर दी म्हणटा, ह्यो गोश्टी जावच्यो नासल्यो. पूण एक्झिस्टींग सद्याचें आसा त्या प्रमाणे उदकाचो प्रश्न ना इट वॉज गेटिंग रिजॉल्व. सो नाव आतां 100% रिजॉल्व जाता. हांवें 100 MLD प्लांटाचे वर्क ऑर्डर दिल्ली बिफोर माय रेजिग्नेशन. 4-5 दीस सेलावली आनी हांवें सेलावलीचें उदक जें आसा व्हडली पायपलायन घालून आक्षी गांवांत तो विरेश बाब परतून बोरकर बॉम्ब मारतालो उदक मेळना म्हूण. आय कूड डायवर्ट ऑलमोस्ट 3.5 to 4 MLD वॉटर दॅट सायड टू गीव वॉटर फ्रॉम दिस सायड टू दॅट एरिया. आनी मागीर तितलें उदक ते सायडीन आनी दिवपाक मेळटालें. सो अशे इश्यूज खुबशे आय ट्राय टू रिजॉल्व टेक्निकली एंड रिजॉल्व इट. बट आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट हांवें केन्ना प्रॉमीस 24 वरां उदक करूं नाशिल्लें. आय शूड से दॅट 4-5 hours आय वूड गीव एंड फोकस ऑन 24 hours. सो म्हाका दिसता दीस वॉज माय फोकस एंड आय वूड हॅव बीन एबल टू अचीव इट. कित्याक उदकाचो इशू गोंयान इतलो पावस पडटा तरी उदक लोकांक मेळना हें म्हाका खटखटाल्लें जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर जालो तेन्ना. म्हज्या मतदारसंघात हो इशू ना. आय वर्कड आउट माय ओन सोल्युशन्स एज अ MLA ऑफ सो मेनी इयर्स. इट वॉज ऑल ओवर गोवा. सो म्हाका दिसता आय वूड हॅव बीन एबल टू गीव इन माय 5th term. म्हणजे 5 वर्सां जेन्ना काबार जाता ह्या टर्माची तेन्ना आय वूड बी 100% that every house would get at least 4 to 5 hours water and some places would have got 24 hours. दुसरी गजाल म्हणजे कोणाक वचपाचें शें दिसता तुमकां इन द सेट ऑफ मिनिस्टर्स PWD डिपार्टमेंट? But see, it is up to the CM prerogative.
वॉट तुमकां जर रिकमेंडेशन मागलें तुमचे कडल्यान जाल्यार I will not see. I don't know. See, I have inherited problems from the past. हां PWD portfolio was there with so many other people, but inheritance has come. Not that they have not worked. I wouldn't want to comment on that. But म्हाका दिसता I have inherited all this, and I was sure like शिवरेजीची कामां इतली वर्सां पेंडींग आशिल्ली. म्हाज्या मतदारसंघात तुवें पळयला आतां रस्तो कसो जाला तो. आय एम कंटिन्युअसली फॉलोइंग. थोडे त्रास जाता लोकांक ते जावपाकूच जाय. बट बिफोर मे आय विल फिनिश माय वर्क. हांवें सेंट्रला कडेन फर्स्ट टायम when I was there, I have brought for my constituency 100 crores worth of 60-40 basis, 60% center, 40% state. हांवें म्हज्या मतदारसंघात आतां पास जावन येयला. I had initiated, I was following it up. काल येयला. So I'm happy. So first time in the history of Suraj department that there is a money coming as a grant from the center, which I followed up. And I told CM also to follow up. I told my MPs, but I was following up. And काल ती order येयल्या. So in my constituency, 100 crores of work will be tendered again for putting up a plant and बाकीची लायनी. So like this I used to follow and monitor. So सुरेजीचे अशी कामां नावेली, मडगांव, तुजी परवरी, तुजी फोण्या, कलांगूट अशी खूब प्लांट 5-5 वर्सां कंप्लीट करून दवरलेली. एंड आय वेंट देर लोकांचो इश्यू आलो केबल घालपाक प्लांटाक कनेक्शन. हांव उबर रावन ते केबल घालूंक गेलो. अशें आय एम नॉट ट्रायिंग टू बोस्ट. सो तूं जर विदीन द सेट ऑफ मिनिस्टर्स हू आर देर रायट नाव टू बी गिवन PWD, they are all good. Whom to give is for the CM to decide. दवळीकर back. I don't know. I heard that he was told to take, but he doesn't want to take. That's what is being told to me. I don't know. So it's for the CM to decide. Everyone is good. Everyone is good. It is their ways of functioning. My ways of functioning are a little straightforward. Maybe on straight. आता बॉम्बाचो काल इश्यू जालो पळय. हय I was talking to them. आणि खूब जाणांक हांवें भायर काडपाचो प्रयत्न केलो. आणि आता सेक्शन जेन्ना फायनल सेक्शन जे लागता म्हणजे एवॉर्ड कॉपी लागता पळय ताका सगळीं नांवां वचपाची. दे आर कंटेन्शन्स वर देवडाचें नांव येयलें, आयजें नांव येयलें, तेजें नांव येयलें. हांव म्हजे तकली घालून सगळें आनी तो प्रोसेस चालू आसता. हांवें चालू केलो. सगळीं नांवां कशी वचपाची? रस्तो मागीर कुशिकच्यान व्हरचो पडटा? ना, रस्तो आसा तोच. कितें जाता 114 हांवें एक्सप्लेन केल्लें. 114 उतार्यान भितर जी आख्खी सर्वे नंबर लागता ती गांवां नॉर्मली येता. आनी PWD कितें करताले पयलीं देखून ती नांवां काडपाक वचनासले. ते एरिया मार्क करताले सोडटाले. सो हे पटी हांवें इंटरव्यून आनी टोल्ड देम तेंची नांवां कितें घेवपाक जाय. सो एवॉर्ड कॉपीक जी आसता लास्ट फायनल कॉपी आतां जावपाची, काल डिमार्केशन कितें केलां म्हणटा पळय तितून भितर घर आनी कितें आसा तेच येतले. बाकीची नांवां सगळीं वयतलीं 114. सो घरान देवळां वाचतलीं टेक्निकली? घरां 4 घरां वयतलीं ती हांव पयलीं सांगता. देवळां कांयच जायना. देवळां आसा तशीं ते मेजले आमी वचून ते 30 मिटर देवळाच्या भितर पावताले. ना तूं समजना. पळय एक्चुअल रोड आसता पळय तो एक्चुअल तूं म्हणटा पळय सेंट्रल लायनीचेर करता पळय. आयक पयलीं सेंट्रल लायन म्हणल्यार नॅशनल हायवे फ्रॉम द सेंट्रल लायन ऑफ द एक्झिस्टींग रोड इट इज 80 मिटर्स 40. आमी डिसायड कितें केला की आतां जो एक्विजिशन करता पळय तो सेंट्रल लायन तशी दवरली. आमी वी आर डुईंग एक्विजिशन ऑफ 25 मिटर नॉट 80 मिटर. सो 25 मिटर आमी इट इज आवर प्रिव्यू टू डिसायड टू डू वेदर टू डू लेफ्ट हँड सायड ऑर रायट हँड सायड. सो आय हॅड टेकन द कॉल दॅट वी वूड पूट देवळाची बाउंड्री घेवपाची. म्हणजे ते वयर रस्तो काबार जाला पळय रिटर्निंग वॉल थंयच्यान 25 मिटर वचपाचें. नॉट डिसायड. 4 घरां वयता न्ही. 4 घरां ते गाडे ते ओवरनायट जाल्या ते भशेन. आज आमी बसले. हांवें शिरीश बाबा हांगा हेल्प केलो तेन्ना. सो तेजो गाडो खूब पयलीं आशिल्लो. तशेंच थंय तांकां हेल्प करपाक केल्लें. ताका एक्वायर केला जागो पंचायती सायडीन आनी तांकां सगळ्यांक अशें स्ट्रक्चर घालून दिवपाचें आशिल्लें. ओके नाव कोणाक वी आर मिटींग यू आफ्टर 1 मंथ. सो तुमची फर्स्ट इंटरव्यू जाल्ली दॅट टायम इट वॉज मोर ऑफ अ व्हेरी कॉशियस इंटरव्यू. आय कूड सी कोणा वायट दिसूं जायना, आपूण रागार आसा अशें दिसूं जायना. हें सगळें तुमी अटेम्प्ट केल्लो. वी कूड सी इट. आतां सांगता अगेन्स्ट आतां रागार कोणाचेर आसा? सी रागार म्हजें स्वताचें आसा. सी हांव पुतून सांगता. आय मिस मनोहर पर्रीकर. आय ऑलवेज मेक अ स्टँड बिकॉज सी ही न्यू ताका कळटालें की हूम आय गिव रिस्पॉन्सिबिलिटी करूं शकता. सेकंड टर्म जेन्ना हांव मिनिस्टर जालो तेन्नाय म्हजी जे हें आशिल्लें कितें म्हणटा ताका हांव परतून रिपीट करता. म्हज्या वांगडा आनी सेकंड टर्म MLA 5 जाण आशिल्ले. पूण ही मेड मी द मिनिस्टर. म्हज्या वांगडा मिलिंदा केलो ही थर्ड टायम MLA. सो इज ओके बट नॅचरल. सो सेकंड टर्मा भितर 5 जाणां भितर ताणें म्हाका चूज केलो करपाक. सो ही सॉ समथींग इन मी आनी म्हाका केलो. सो आफ्टर दॅट पीपल पार्टीन पळोवंक ना वो कोणें पळोवंक ना. आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन इट. कित्याक रागार रावन कितें वचपाचें. म्हजी कामां करपाक जाय. आतां आय एम फ्री.
आतां एसेंब्ली आसा खुबश्यो गोश्टी आसा म्हज्या मतदारसंघात तुवें पळयता पळय रस्ते हें सगळें डेव्हलपमेंट उरलेले 3 वर्सां भितर खुबश्यो गोश्टी म्हज्या मतदारसंघात करपाक जाय सो हांवें परतून तुका सांगलां की देवान जें केलां आय एक्सेप्ट इट देवान म्हणटा थोडे देवाचें घालता हांव देवाचें घालना हांव देवान म्हाका कितें म्हणजे हे जे गोश्टी म्हज्या लायफा भितर हे दीस जाला 1 म्हयन्या भितर जाला आय एक्सेप्ट इट एंड आय से दॅट maybe I was shortcoming somewhere. That is why I have to, or God has destined something better for me, and that's why He has done for me. So I take everything in a positive stride. You were in shock initial days. मातशें सकाळी उठता तेन्ना I lost weight. I lost weight. No, I lost lot of weight. Because see, automatically म्हाका see, I'm a human being. कितले जर हांवें उलयलें कितले जर सांगलें ह्यो गोश्टी एज अ ह्युमन कॉन्सेप्ट मनशाक आसता केदो व्हडलो आसूं पूण तो नॅचरली जे मनान जाता ते चिंतनांनी वयता न्हीद पडनासली आनी आय सडनली लॉस ऑलमोस्ट 6-7 नाव आय एम पुटिंग अप अगेन ही दुसरी गोश्ट You look better this way. आय हॅव लूक बेटर शॉकान जावं नाका हेल्थान ना पूण कितें आसा सी इट इज बट नॅचरल हांव कितें फोट मारूंक शकना आय वॉज आफ्टर आय रिजायन विथ हांव येयलो आनी आय गेव रेजिग्नेशन बट आफ्टर दॅट आय वॉज पॉन्डरिंग आनी रातचे बी चिंतनान उरतालो वाय मी what wrong have I done? Maybe my straightforwardness maybe was one of that. So I can't change myself. I am the way I am. If people in my constituency elect me for so many years, it is because I am what I am. And if my party leaders could not take me into their leadership, my leadership, because wherever I went, as PWD or whatever, I should take decisions. And I would see the decisions were followed because decision given the sangle, that is that type of leadership I cannot do. When I say that this has to be done, if I promise those people that this will be done, I went out of the way to see that it was done and followed it up. So maybe some people didn't like me. It was not in my constituency. My constituency, I'm talking about all Goa. Wherever there were issues, people used to call me. I was accessible. Messaging alta hai. I should find problems, solutions. So this maybe resulted in my whatever it is. I have no problem in that. आता secondly about commitments. एक commitment complete जाली म्हणटा. You think 2 more or 3 more people तांकां येवपाचें आसा पूरा मायकलान स्टेटमेंट केला मरे मायकल वॉज वन ऑफ द लिडर्स दिगंबर वॉज वन ऑफ द लिडर्स दॅट्स वॉट दे सेड मायकलान स्टेटमेंट केलं एकट्याकूच प्रॉमिस केलें अशें तेणें मायकलान सांगलां बट कोणाक खबर कितें जावपाचें मायकलान हेंय म्हटलां म्हणजे आमचे कडेन न्ही तो उलयतना हेड ऑनाचेर प्रुडंटाचे प्रमोद आचार्याक ताणें सांगलां की जर मनोहर पर्रीकर आशिल्लो जाल्यार दिगंबर कामतीक भितर घेवपाक घेतलेलो जाल्यार यू वूड हॅव गॉट हर्ट नो आय एम वेरी ते तुवें म्हाका विचारून हांव तुजें त्या चॅनलाचेर सांगता सी I remember on his deathbed, let me very be open to you today. I have no attachment strings. I am not against Mr. Digambar Kamath. Digambar Kamath is a good gentleman for his particular reason. He has also helped me in the past. So I don't want to say on Digambar. When you are saying about Manohar Parrikar telling about Digambar Kamath, I was also part because I was very close to him. Even when he was not well, I should visit him. You must have seen when he was being taken to Germany also, I followed him. I went to the airport door to say bye to him. Listen, I was not allowed inside. He was not well to meet people, but my sentiments were with him. By around the guy, I prayed for him that it becomes all right. So ladies, I used to meet him almost every 4th day in his house. Whenever I could meet, I used to meet him. I remember one incident when just before 3 or 4 days before his death, he called up people. I will not name who these people. That is your level of thinking and people's level of thinking whom he must have called up. And he said that whatever it is, there is only one thing I ask. I always trusted that, and he could not speak, not like I am speaking. To make this sentence, it took him 2 minutes. Just 1 minute, what I spoke in 2 seconds, it took him 2 minutes to speak. But he told his point very clearly that I don't want anything for me and my family, but this thing of he being worked should not be bring that. I am aware. And what Michael is saying, absolutely correct. And everybody else knows in the party, why should you hide? So he didn't wanted Digambar to be brought back because he always felt hurt all his life. And he has expressed in your channels also that he never expected him to go. He expected Babush to go, Mickey to go, all of them to go. But Digambar he never expected. And that's why even on his deathbed, he always said that this is not, I do whatever, I don't want anything for me or my children. But this should not come because he was the person who reached BJP and he went away from BJP after I did not trouble him and all. This was language he used even 3-4 days when I was there with him for almost 2 hours that time. And I heard him telling whoever it is, I don't know. So you also feel की दिगंबर कामताक घेवप म्हळ्यार ना आतां कितें आसा पळय मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना आशिल्लो मनोहर पर्रीकरचो ऑरा आनी हें जें आशिल्लें इंडिविज्युअल कोण घेवन बसले पळय तांचे कडेन आसतलें पॉलिटिक्स इज अ डायनॅमीक गेम
फाल्यां जो मनीस ना तेजे कोणाक केअर ना. तशेंच पॉलिटिक्सान आमदार जर आसा जे पर्यंत आमदार आसा ताका लोक 10 लोक येता, आमदार ना तितले 1 लोक येतलो, हो कोणूय येवचे ना. सो पॉलिटिक्स इज डायनेमीक गेम. सो टुडेज पॉलिटिकल सिच्युएशन इज मच डिफरंट फ्रॉम वॉट वॉज बिफोर. So today's Bharatiya Janata Party is very much different from what it was before. Let me be very open. But I respect my leaders. I respect my state leaders and the central leaders. Under the Honorable Prime Minister is doing very good for the country. But I do not want to say whether Digambar coming to BJP or not coming to BJP. It is the politics of the day which takes the equations. आज आम्ही पळोवपाक गेल्यार political leaders in Bharatiya Janata Party are all of everybody. So Digambar coming back to BJP, I have no issues at all. I have no personal enmities with Mr. Digambar. But since you said related to Manohar Parrikar, I said what was there. So he coming to BJP right now, I have no problem. What is there in destiny for him, he has to do. What is destined for me, I will do. तुमकां पयलें आमी असेंब्लीन यू आर डिफेंडींग दी गव्हर्मेंट नॉट ओन्ली अबाउट युअर डिपार्टमेंट, पूण झगडी जाली जाल्यार सगळ्यांत चड आड्डुपा तुमी आसताले ऑन बिहाफ ऑफ हे. सो ते आर यू लायक फिलींग की योगी हाडलो आपूण इतलो काय हेंच्या खातीर? तशें काय ना. तशी आय ओन्ड द गव्हर्मेंट. आय फेल्ट आय वॉज पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी म्हाका दिसलें की आय एम पार्ट ऑफ द पार्टी. नॉट दॅट आतां दिसना अशें ना. आय एम ऑल्सो नाव ऑल्सो पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट, पार्ट ऑफ द BJP. एवरीथींग इज ऑल एज इट इज. पूण I don't have regrets of whatever I have done because I never did anything wrong. And माझे जे आसा is the same way. And if I am destined to go ahead in life in politics, I will go. People of this constituency will elect me. See, ultimately, wherever I stand for election, see, I was never an electoral. I always tell my people that I never voted for my first time because my voting was never here. But respect जे लोकांनी म्हाका दिल्लो आसा, it is far more than I deserve, I feel. And that is why I say till today, my attitude, this will not change. A lot of my close supporters tell me that sometimes तूं लोकांक स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता, लोकांक तूं अशें आवडना. हांवें म्हणलें पळय 3 टर्म, एक डिफॉल्ट 4 टर्म जेन्ना हे आमदार हांगा जाल्लो आसा, तितूंत भितर इट शोज दॅट स्ट्रेट फॉरवर्ड रावल्यार बरें जाता. आय एक्सप्रेस माय सेल्फ. आय कॅनॉट गिव ते तारीख बाबा म्हाजे कडेन जायना, आज यो फाल्यां यो, जाता जाल्यार आतां करून दिवपाक जाय. हो तूं येता तेन्ना तें काम कर. आनी दिस इज माय एटिट्यूड ऑफ माय वर्क. समटायम्स पीपल डोंट लायक. समटायम्स ते कितें चाटपाचें म्हणटा पळय, कोंकणी भाशेन चाटपाचें, तें म्हाजे कडेन जायना. आय रिस्पेक्ट माय वोटर्स. आय बिलीव माय वोटर्स जे आसा तांकां रिस्पेक्ट हांवें दिवपाक जाय. आय गिव. केन्ना केन्ना थोड्यो गोश्टी ज्यो आसता मे बी आवट ऑफ म्हणजे इन काम करपाच्या टायमार खुबश्यो गोश्टी मे बी लोकांक आवडना आसतल्यो म्हणजे. पण आय एम सॉरी फॉर दॅट. तुमचे मदले मदले हांव सांगता सॉरी. पण इंटरनॅशनली कांयच ना. हांव म्हज्या मतदारसंघात आजुनूय कोणाक त्रास करूं ना. म्हजें ऑपोजिशन म्हजे एगेन्स्ट थोडे ओपन आसता. थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट करून म्हजें ऑपोजिशन आसता. पूण हांवें केन्ना ट्रान्सफर हांगा माट हांवें केन्ना आज पासून करूं ना. ते घेवन बसना. ते घेवन बसना. कितें आसता पळय, अल्टिमेटली डेस्टिनी इज डिझायन्ड बाय द ऑलमायटी. म्हजें नशिबान जर फाल्यां परतून आमदार जावपाक जाय, कसो जातलो, कशें जातलें तें म्हाका खबर ना. हांव भारतीय जनता पार्टी काम करतलो आनी म्हाका भारतीय जनता पार्टी तिकेट दितली हें हांवें केन्ना सपनान देखून हांवें चिंतूंक नाशिल्लें. सो इट इज पार्ट ऑफ मी ग्रोईंग अप. एज इट कम्स फेस बाय द डे. आतां म्हाका मिनिस्टर काडला सो आय एम नॉट बॉदर्ड. म्हजें काम करपाची पद्दत जी आसा म्हज्या मतदारसंघात, आनी आय विल गो टू एनी एक्सटेंट टू सी दॅट माय वर्क्स इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सीज आर हॅपनिंग. एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज प्रॉमिस्ड मी. बाकीचे मिनिस्टर आय हॅव शेअर अ व्हेरी कॉर्डियल रिलेशनशीप एवरीबडी. सो आय हॅव नो इल फिलिंग्स एंड आय नो हाव टू गेट माय वर्क डन. डू यू एक्सपेक्ट कमबॅक इन नेक्स्ट फ्यू डेज? म्हणजे ह्या टेन्युरान तरी तुमी आपलो कमबॅक एक्सपेक्ट करता की मिनिस्टर म्हणून? तुका सांगलां न्ही, म्हाका वॉट एवर इज डेस्टिन्ड आय टेक इट एज अ ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड. आय विल नॉट गो हियर एंड देर टू गिव मी. हांवें पळयलां की आमचे लिडरशिपा भितर खुबशे लोक थंय वयता, हें करता तें करता, तें म्हाजे कडेन जायना. म्हजें स्ट्रेट फॉरवर्डनस हेजे फुडें उरतलें. द वे आय एम, इफ आय एम एक्सेप्टेड बाय भारतीय जनता पार्टी टॉप लिडरशीप, they have to decide and whether they want to take me back as a leader or as I'm a leader myself. If I have not started, I know how much following I have in the entire state of Goa. I'm not saying otherwise. So I have respect. म्हणजे म्हाका रिस्पेक्ट खूब लोक दिता. जेन्ना म्हाका काडलो पळय, म्हाका मेसेजी, फोन, म्हजे मतदारसंघात सोड, भायले आख्खे गोंयचे भायल्यानच्यान आवटसायड इंडियासून जे लोक आशिल्ले तेणी म्हाका मेसेजी, फोन, वॉट्सॅपार कॉल हे चालू आशिल्ले. आजुनूय चालू आसा. आतां खंय जर गेलो बाजारांत मेलो हांवें, बिकॉज म्हाका 10 जाण लागना म्हाका प्रोटेक्ट करपाक. म्हाजे कडेन कोण ना. सो हांव जेन्ना बाजारांत वयता अशें भोंवता तेन्नाय म्हाका तुका कितें केलां तें सारकें करूना. काय म्हणटा तें काय ना, तें देवान केलां म्हणटा आनी फुडें वयता. अजूनय बाजारांत गेले लोक तशे उलयता 1 मंथ लेटर ऑल्सो. ऑफकोर्स हांगाच न्ही, मडगांव गेलो, पणजे गेलो, खंय जर मेलो म्हाका एप्रोच जातालो आनी ते से इज नॉट करेक्ट. सो
इट इज फॉर द पार्टी टू डिसायड. म्हाका कांयच ना. आमदार जे आसा जे दीस हांवें पॉलिटिकल लायफान म्हजें डिसायड केल्लें आहा, जे दीस म्हाका लोक भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे कार्यकर्ते आसा, जे मतदारसंघाचे लोक म्हाका आमदार करता, जे दीस ते म्हाका घरा धाडटले तेन्ना आय विल नेवर रिकॉन्टेस्ट इलेक्शन. दिस आय हॅव डिसायडेड माय सेल्फ. एकदा हल्लो जाल्यार ना, बट आय विल डू फॉर द पार्टी वर्क. जे पार्टी जे आसा आय विल डू पार्टी वर्क, बट नॉट एज अ इलेक्शनाचे परतून हांव एज अ MLA परतून रावचो ना. आय हॅव डिसायडेड आय हॅव टोल्ड माय पीपल द डे यू डिसायड. निलेश कब्रालान हे खूब काम केलें, पुरो हेका रेस्ट दिया. आय विल एक्सेप्ट इट विलिंगफुली, पूण आय विल नॉट गिव अप माय MLAशीप जस्ट लायक दॅट. कित्याक आतां अफवा खूब जाता बाजारान बी आनी गोंयां बी. तुमकांय खबर आहा की लोक उलयता, लोकांक थोड्यांक हांगाय सांगता, थोडे लोक आमचे सांगता जे कितें फुडें कोणाक खबर ताका टिकेट आतां दितली म्हणून. शी म्हाका हांव परतून तुमकां सांगता, म्हाका भारतीय जनता पार्टीक दितलीच. आनी मेन म्हणटा ते अशें टिकेट सगल्यांक दिल्ली, कितले जाण हारले. सो फाल्यां कुचड्याचे लोक जे आसा हे म्हाका डिसायड करतले वेदर भारतीय जनता पार्टी वेदर आनी कितें. पीपल वील डिसायड. सो आय एम नॉट आय एम भारतीय जनता पार्टी इंडिपेंडंट बी वतले ना. तशें ना रे. भारतीय जनता पार्टी हांव आज इतली वर्सां आतां भारतीय म्हाका कित्याक टिकेट दिवचें ना अशें म्हजें म्हणणें. MLA बी आसा सिटीक ना अशें पयलीं लास्ट टायम 3-4 जाणांक दिवं ना पळय. बट दे हॅड डिफरंट रिजन्स. लोकल एनवायरमेंट वॉज नॉट सुटेबल फॉर देम. दॅट्स वाय दे वर नॉट डिनायड द टिकेट. अशें म्हाज्या मतदारसंघांत तशें लोकल एनवायरमेंट असो जावं ना. हांवें फाल्यां जर उलो मारलो म्हाजे 4-5 हजार लोक आजच आतांच अर्दवरान हांव तयार करूं शकता. म्हणजे अशें म्हजे कॅपेसिटी सपोर्ट आसा. लास्ट क्वेश्चन, लोकसभा इलेक्शन कॅम्पेन करतले काय म्हणटले तुमी काय म्हाका भायर मारलो हांव तुमकां कित्याक मदत करूं काय? म्हाका जी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या ती हांव करतलो न्ही. फाल्यां पार्टीन जर रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवं ना जाल्यार हांव कसो करतलो. म्हज्या मतदारसंघात ऑफकोर्स आय विल डू लीड हेका BJP. सी दॅट इज फॉर द पीपल टू डिसायड. म्हणजे काम करपाचें म्हजें आसा तें हांव करीत रावतलो. आनी आय विल सी दॅट लीड दिवपाचो जो आसा हो लीड दिवपाचो प्रयत्न आमी इतली वर्सां दिल्ली आसा. हेजे पयलीं मेळनाशिल्ली. हांव जेन्ना जाल्यार लीड दिली आनी ती कंटिन्यू जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी तशें काम करतलो. कॅन्डिडेट कोण आसचो बी अशें फेवरेट कॅन्डिडेट पार्टी दितलो तें म्हणनाका, तुमचो रिकमेंडेशन. सी कितें आतां तूं पळोवपाक गेलो रुपेश बाब, तुवें पयल्या भारतीय जनता पार्टी आमी कितलें सांगलां आमी करना. इट गोज टू ग्रास रूट लेवल, स्पेशली MPक. मे बी MLA कितले वचना, म्हणजे हांगाचे लिडर डिसायड करता तांकां टिकेट मेळपाक शकता. पूण MP जी टिकेट आसा इट इज नॉट डिसायडेड बाय हे लिडरशीप, नॉट बी एज पार्ट ऑफ कोर कमिटी ऑर वॉट एवर. इट इज डिसायडेड एट द नॅशनल लेवल. आणि दे नो हाव टू वर्क एट द ग्रास रूट अँड दे नो हू इज गोइंग टू बी द विनिंग कॅन्डिडेट. सो आज कोणाक दितलें हें कितें ही स्पेक्युलेशनां खूब जाता. पूण इफ यू गो टू सी भारतीय जनता पार्टी दुसऱ्या स्टेटींनी ऑलरेडी MPक डिक्लेअर केलें, तें काम चालू केलें, तुका खबर आसतलें. दे आर वर्किंग. सो हांगा गोंयान आजुनूय करूं ना. सो ते लोकांक ते पळयता, दे आर ट्रायंग टू अंडरस्टँड हू वील बी एक्सेप्टेबल अँड दे वील डिसायड. आतां कोणाक दितली ना दितली. आतां नरेंद्र बाब सावयकर म्हणटा इज देर बिकॉज ही वॉज द लास्ट कॅन्डिडेट. म्हणजे तेजे पयलीं ही हॅड वन. सो ही इज देर एज अ फ्रंट रनर. कोण म्हणटा नरेंद्र सावयकर, कोण म्हणटा दामू नायक, कोण म्हणटा दिगंबर कामत, आणि आमी आयकले बाबू कवळेकरूय म्हणटा आपल्याक मेळटली म्हणून. हांव तसलें म्हणून नांव मुद्दम घेता की कळ्ळें म्हाका. हांवें आयकलां अशेंच लोक उलयता म्हण. पूण शी अल्टिमेटली भारतीय जनता पार्टीचे जे पार्लिमेंटरी कमिटी आसा, लोकल लेवलाची MPची तिकेटाची से आसची ना. तेंचे रिकमेंडेशन आसतलें कोणाक तुमी सांगता पळय, आसतलें कोणाक एकट्याक आसतलें वा 4 जाण आसतलें म्हाका खबर ना. पूण अल्टिमेटली रिकमेंडेशन देखून दिवन डिसायडींग ऑथॉरिटी द पार्लिमेंटरी म्हणजे कमिटी, आणि दे वील डू विथ ग्रास रूट बिकॉज दे आर एक्सपेक्टेशन टू वीन 400 सीट्स. सो तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार जे वीन केलां तें काम चालू आसा. जे दे वर सेकंड दे हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड 1 year बॅक. जशें चंद्रशेखर जो आसा सावथ गोवा येता परतून राजीव चंद्रशेखर जी IT मिनिस्टर येता पळय, इट इज पार्ट ऑफ देअर कॅम्पेन. सो दे नो वॉट इज बेस्ट. सो हेजेर आमी स्पेक्युलेशन करून कांयच फायदो ना. जेन्ना जाता पळय तेन्ना जाता म्हणटले. जे खंय आसा दे हॅव ऑलरेडी डिक्लेअर्ड आय थिंक मोर दॅन 50-60 कॅन्डिडेट्स. म्हणजे फुडल्या इलेक्शनाक अजूनय डिक्लेअर केले आनी दे ऑलरेडी वर्किंग. सो दॅट इज द प्लेसीस वेर दे ऑलरेडी डिसायडेड. Others they will start now. Now I think this month, January, many more seats will be declared. And I don't know whether going to January जातले or not, म्हाका खबर ना. Or after declaring result जातले म्हाका म्हणजे election जातले खबर ना. पण I feel that Bharatiya Janata Party is a very seasoned party with seasoned politicians at the helm of affairs today. And they will take a call on whom to be given the ticket, whether it is whoever you are given names. I don't know. It might be somebody else also. आणि कोण असू शकता. निलेश काब्राल ना न्ही ना शी म्हाका केन्ना काय सांगू ना. आनी म्हाका इफ यू आस्क मी, I personally as of today I don't have any interest
इन कॉन्टेस्टींग MP इलेक्शन बिकॉज माझे कॉन्स्टिट्युन्सी खूप कामां उरल्या. तूं लोकां कडेन बाजारान जर विचारलें न्ही तुका कळटलें हांव कितें सांगता तें. रस्ते आतां पाड जाल्ले आसा तेय म्हाका कॅपेसिटी आसा बिफोर मे ते रिजॉल्व जातले. सो अशें करून इफ यू सी होलिस्टिकली आय टेंड टू डू लॉट ऑफ वर्क्स इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी बिफोर गोईंग अप. आय एम स्टील यंग, आय एम जस्ट 51. हांव मातसो जाणटो दिसूं पूण आय एम जस्ट 51. सो आय गॉट मोर पॉलिटिक्स इन लोकल लेवल. सेंटराक मागीर खूब आसा मुखार वचपाचें MP जावपाचें मागीर टायम आसा विथ मोर एक्सपिरियन्स ऑफ लोकल लेवल. देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. थँक्यू. हे आशिल्ले निलेश काब्राल. अजूनही बिझी आसा ते, आम्ही एक्सपिरियन्स केलो आणि जसे ते सांगता ते बिझी आसा. इज वर्किंग फॉर कॉन्स्टिट्युएन्सी रायट नाव. बाकी सगळे गजाली जस्ट रिवाइंड अँड सी वॉट आर इज फिलींग आफ्टर. ताची फिलींग कितें आशिल्ली तांचे आफ्टर बींग ड्रॉप फ्रॉम दी कॅबिनेट. तांकां कशें दिसलें तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. कीप वॉचिंग अस आणि वचच्या पयलीं आमकां फॉलो करपाक विसरूं नाका ऑन ऑल द सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म.